नमस्कार. तुम्ही पळयतात चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से विथ प्रिंस जेकब, प्रोड्यूस बाय जॉयविन फर्नांडीस. इश्तानो, ह्या आमच्या प्रोग्रामात कलाकार येतात. आता ते कलाकार न्हय तियात्रीसूच, दुसरेय कलाकार येतात. पूण आयज आमच्या मदीं आसा एक तियात्रीस जो बोरसो व्हडलो न्हू जायत, पूण ताका व्हडलो करपाचें काम आमचें आनी तुमचें. आमचे मदीं आसा बाब पास्कुआल डिकॉस्टा. Ami teatris, zaites kotão sacrifício. Ami teatris, palcar cam kotão radis. Ami teatris, mola de gram che son wag songit. Ami teatris, kukli mogi aminis. म्हणटात कोणाकूच कितेंच मेवना, रोसनार देवान तें दिलें बरोबर. हांव पवित्र रित्वेक आर्गां दितां, कारण एक महान कोंकणी पालकाचो खांबो सर प्रिन्स जेकब आयज तुज्या सामकाराक खरेंच म्हाका अभिमान भोगता. हांगासर तूं म्हजी मुलाखत घेवंक आयिल्लो देखून, आनी हांव काळजाची कोलायकतान देव बरें करतां जॉयविन बाब फर्नांडीस, आनी म्हाका ही संदी दिवन हांगासर तुज्या मुखार हाडलो देखून. पास्कुआल बाब, तुवें म्हाका महान कलाकार म्हटलो, हें तुजें व्हडपण. हांव तितलो महान न्हय, पूण आजून तोच वीत कोत्ता महान जावपाक. तर आमी डायरेक्ट दिल से उलोवया. आतां म्हाका सांग, तियात्र हें नांव आयकलें म्हणटच तुज्या मनान पयलें येता कितें? भुरगेपणांतल्यान सर कोणूय एक मनीस कितेंय जल्मत आसतना ताची एक इच्छा आसता. म्हजें भुरगेपणांतल्यान सपोन एक तियात्रीस्ट जावपाची. इस्कॉलान पासून तितलो येसवंत आसोंक ना सर, कित्याक चडसो वेळ म्हजें शिकोवप डोंट फील बॅड ना. म्हजें शिकोवप पेड्यार जालां, म्हजें शिकोवप वांकडे तरेन गेलां जाल्यार हाचो मेन कारण रोज फन्स आनी प्रिन्स जेकब. कारण म्हजें फॅन. हांव तुमचें तियात्र पळोवपाक, तुमकां पळोवपाक खरेंच हांव एक तियात्र मोगी, आनी हांव तुमचो पिसो सर. पास्कुआल बाब, आतां तूं म्हणटा की शिकोवपाक मातशें आडकोय जाली आमच्या तियात्रांक लागून, तूं पिसो. तो खंय तियात्र आसल्यार धांवन येतालो. पूण आतां म्हाका सांग, तूं कितलो पासून शिकला? हांवें 12वी केल्या, मागीर हांवें इलेक्ट्रॉनिक्स केलां, आनी ते भायर सगळे कंप्युटर कोर्स आनी कितें बारीक बारीक आसा ते सगळे हांवें केलां. मागीर कशें म्हणूंक जाता तुज्यान की तुजें शिकोवप उणें जालें म्हणून? शिकोवप उणें जालां म्हणजे सर हांव तियात्राक प्रेफरन्स पयलें दितालो शिकपाक मागीर सर. ओके पास्कुआल, तूं ल्हानपणींतान तुका एक डिफिकल्टी आसा ती हांव जाणां. तुका ल्हानपणींतान पोलियो जाल्लो तुज्या एक पांयाक. पूण पोलियो जाल्लो आसतनाय हांवें तुका जायते पावटी पळयल्लो, ल्हान आसतना तूं फुटबॉल खेळटालो. कसो कोत्तालो तूं? सर तूं बिलीव करचो ना, हांव ल्हान आसतना सर इस्कॉलान हांव फुटबॉल खेळटालो, वॉलीबॉल खेळटालो, क्रिकेट खेळटालो, आनी एका दिसाक न्हू सर म्हज्या जिवितान एक व्हडली ट्रॅजेडी घडली. जेन्ना हांव फुटबॉल खेळटा आसतना हांव गोलकीपर आसलो, तेन्ना सर ताणें एक फोंड बॉलाचेर मारलेलें, चुकोन म्हज्या बऱ्या पांयाचेर पडलें आनी मल्टिपल फ्रॅक्चर जालो सर. अरे बाबा. आनीक चलोंक जायना, उठोंक जायना, कांय जायना. आनी तूं बिलीव करचो ना, त्या काळार हांव जॉन डी सिल्वा, लॉरी त्रावासो, आमचो रोजारियो दे बेनावली, आमचो एक वांगडी, हांव तांचे बरोबर आसतलो, आनी तांचे बरोबर हांवें जायते तियात्रांत पासून हांवें काम केलां सर. पूण उपरांत 9 म्हयने बेडीचेर रावलो, आनीक सर म्हजी सगळी ड्रिम्स तशीच जाली. दोतोर म्हणूंक लागले तुज्या लागीं चलोंक जावचें ना आनी कितें जावचें ना. आनी आयज पासून सर तूं बिलीव करचो ना, म्हज्या लागीं मोचे घालून चड वेळ रावंक जायना. मेय घातले जाल्यार सर पांय सुजतात. पूण तियात्राचो मोग आसतलो आनी सदांकाल आसतलो. आतां इतली तुका डिफिकल्टी आसतना पासून तूं तियात्र बरयता, तियात्रान आजून एक्टींग कोत्ता, तियात्र डायरेक्ट कोत्ता. म्हाका दिसता आनी कोणूय जालोलो जाल्यार म्हणटलो आसलो आपण मातसो आपणाक डिफेक्ट आसा पांयाक, आपणाक हे आनी कांसेर कित्याक. पूण तूं ना, तुका कशें येता? सर जायते फावटी म्हणटात तुज्या काळजान एक इच्छा आसत जाल्यार ती इच्छा पुरी करूंक तुज्या हातान आसा म्हणून.
हांवें तुका सांगलां सर, डोंट टेक इट इन अ डिफरंट मॅनर. हांव तुमचो आजून पासून व्हडलो फॅन सर सारको. आजून पासून हांव तुमकां मानतां आनी दुसऱ्यांक पासून हांव सांगतां, आयज पासून आमचो प्रिन्स जेकब रोजफन्स हाणें तियात्राचो स्टँडर्ड सांबाळला, तसो हाचे आधुनीक आमचे डिरेक्टर आसात ताणें सांबाळूंक जाय. नाल्यार स्लोली आमची कोंकणी भास आनी कोंकणी मोगी. आतां तूं जाणा सर, सद्याक सिट्युएशन 26,000 तूं बिलीव करचो ना सर. 26,000 आमचे गोंयकार गोंया सोडून गेले. 26,000 सद्या मायज आसतले. हय मायज आसतले. हय. सो कोंकणीचो फुडार जरी तर आमी हे भाशेन करीत जाल्यार म्हाका दिसना सर कोंकणी पाल जिवो उरतलो. म्हाका सांग, वॉट इज द बेस्ट थिंग तुवें कोणाच्याय तियात्रान पळयलां आनी तें तुज्या काळजाक लागलां? हांव जायती फावटी, आतां तूं म्हजी इंटरव्यू घेता म्हणून न्ही सर, पूण तुमचो तियात्र हांव पळोवंक वेता. कित्याक तुमचे तियात्र पळयतकूच कितेंय तरी म्हाका मेळटा. हांव टिकेट काडून गेलां, ती म्हजी टिकेट भरली अशें म्हाका दिसता. आनी हांव जेन्ना ऑडियन्सा बरोबर भायर सरता न्हू सर, ऑडियन्साचो हांव रिमार्क पळयता. जायते फावटी तियात्र पळयतात आनी भायर सरता आसतना म्हणटात, आरे कसली वाल कॉमेडी, ही कॉमेडी घेवन आनी तियात्र पळोवपाचें. आनी तेन्ना मनांत वायट दिसता सर, आनी वायट दिसता. आनी दुसरे वाटेन हांव सरप्रायज जाता सर, तेच तियात्र दुसरे फावटी परतून हावसफूल. पास्कॉल बाब, जेन्ना एक वादळ येता तें वादळ सदांच आसना, येता आनी वयता. हेवूय हो फेज आयला पळय, तोवूय तसोच आयला, पूण आपुणूच वेतलो. आतां तूं म्हाका सांग, तूं एक तियात्र बरोवपी, तियात्रान एक्टींग करपी, पूण दुसऱ्याचो तियात्र जेन्ना तूं पळोवंक बसता हॉलांत, तेन्ना तुका आंगान जाता कितें? म्युजीक तूं बिलीव करचो ना. तियात्र 3:30 सुरू जाता जाल्यार हांव 3 वचोन बसतां. कित्याक म्हाका तें स्टार्टींग म्युजीक वाजता तेन्ना पासून म्हज्या आंगांत न्हू एक कला जी भितर आहा ती परतून जिवाड कशी जाता, एक वायब्रंट जाता. आनी म्हाका दिसता पूण म्हजें बोड पावना सो, पूण म्हाका दिसता पालकार वेचो आनी एक्टरांक सांगचें, तांकां शाबासकी दिवची, इतली म्हाका उमेद येता. सगळे कलाकार पालकार आयले म्हणटकूच, पूण म्हाका तितली शक्ती, तितलें बोड ना सर. पूण जें कितें थोडें बोड म्हाका आसा तें हांव म्हज्या देवा पासून वावुरतलों आनी सदांकाल वावुरतलों सर. पास्कॉल बाब, तुवें स्वता तियात्र बरयता. तुजो पयलो तियात्र खंयचो? पयलें न्हू सर, आमचे बापा आनीक नमान मरे, आपोवणें आनीक अशें करून जायते तियात्र केल्यात सर. आतां सुमार कितले तियात्र केले? गोरमोंडचो भायर वचोंक ना तें तियात्र घेवन. ओके. पूण म्हजो काकलूत कोरिन्यांनी दाखय, मागीर पापाचें गल आनी मामाचो बॉय, हांव जॉयबिनाचो उपकारी, कारण जॉयबिनान हो म्हजो तियात्र OTT सुपर, ताचेर तो तियात्र म्हजो ताणें सादर केलेलो आसा. खंयचो तो? पापाचें गल आनी मामाचो बॉय. पापाचें गल आनी मामाचें बॉय, मामाचो बॉय. आतां आमच्या पळोवप्यांक सांगता, सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्माचेर पास्कॉलाचो तियात्र आसा, पापाचें गल आनी मामाचो बॉय. पळोवंक ना जाल्यार पळोवन घे. तितलेंच न्हय, ह्या सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्माचेर जायते तियात्र आनी कोंकणी फिल्मांय पळोवपाक मेळटात. घरा बसून थोड्या भोव पयशांनी आख्खी फामील वो शेजाऱ्याक पासून एकठांय करून तुमच्यान पळोवंक जाता. आतां म्हाका सांग, तुजे कितले तियात्र जाल्या सुमार? म्हाका 15 सकलाक आसचेच ना सर, 15 जातलेच. ओके. जावंकूच जाय. पूण आतां फाटले 4 तियात्र म्हजे मातशे, आतां कितें जालां सर, हांवें VRS घेतल्या. VRS त्या आदी हांवें तियात्र केल्यात गांवांतूच. VRS घेतल्या ती खंयतान घेतल्या तुवें? कसले हितूंतान? हांव सांगूंक लॉजन आसा, म्हाका इतलें शिकोवप आसा. तरी आसतना आय वॉज वर्किंग एज अ मल्टी टास्किंग स्टाफ. पिवन कसो हांवें स्कॉलान सर्वीस केल्या. खंयच्या? पयलो हांव कार्मोणा आसलो, उपरांत माकाजाना आनी उपरांत बेनावली आयलो सर. पूण उपरांत कोरोना व्हायरस हे मारेकार पिडा उपरासली तेन्ना आमचो वावर वाडलो आनी म्हज्या लागीं काम करूंक जायना. सर तूं बिलीव करचो ना, म्हाका क्वॉलिफिकेशन आसा म्हणून 50,000 म्हाका पगार आसलो. 50,000. अरे त्या वेळार म्हाका. पूण म्हज्या लागीं जायना. बरें मनान कोणेच म्हाका फोर्स करूंक ना. बरें मनान हांवें VRS घेतलें, कित्याक म्हज्या लागीं हार्ड वर्क जायना, चोडोंक जायना, देंवोंक जायना, स्टेप्स चोडपाक देंवपाक ते पासून म्हाका कोणेच फोर्स करूंक ना. पूण म्हजे मनाचो किडो म्हाका कळोंक लागलो आनी हांवें VRS घेतली सर. तूं रिपेंट कोत्ता VRS घेतलो म्हणून? ना सर, VRS घेतले म्हणून रिपेंट जायना हांव.
पूण म्हाका 4 भुरगीं आसात सर सांबाळूंक जायते त्रास पडटात पूण तरी आसतना जाणा ही भुरगीं म्हाका देवान दिल्यात आनी देव तांकां राखतो. पूण हांव आयकोन जाणा सायड बाय सायड तियात्र करचें सोडून तूं ट्युशनां दिता म्हणून. आतां हांवें फूल फ्लॅज स्टार्ट केलां सर. हांव 9थाची आनी 10थाची ट्युशन्स घेता. म्हजी धूव तिणें तेजें फायनल इयर MSc तें शिकता तेवूय म्हाका आदार करता आनी तिच्या आदारान आमी ट्युशन्स घेतात. आनीक चेडो तुजो इंजिनियरींग शिकता काय म्हण डॉन बॉस्को इंजिनियरींग शिकता. हें कित्याक म्हाका खबर कित्याक हांवूय एक डॉन बॉस्को स्टुडंट आनी हांव सदांच म्हणटा डॉन बॉस्कोन जे भुरगे शिकतात न्हू ते फुडाराक वयर पावतात. आनीक तिसरो म्हजो भुरगो CRM कोता रोजरी कॉलेजीन आनी चवथो म्हजो पूत 8वे वर्गांत आसा सर. ओके. आतां पास्कोल बाब तूं तियात्र कोत्ता म्हाका दिसना ह्या तियात्रांतल्यान तुका कितें जोडूंक मेवलां म्हणून. देवा लागीं मागता ह्या फुडें तुकाय जोडूंक मेवचें लोकांक तुकाय नदरेन घेवचो कारण हांवें पळयल्या तुजें कांय तियात्र बरें बरोवप रीत देखीची कॉमेडी सांगपाची म्हटल्यार सर हांव म्हजी व्हडवीक सांगना पूण हें देवान दिलेलें देणें. हांव सगळे तियात्रिस्तांक म्हज्या तियात्रांत येता आसतना सांगता बाबा सगळें मोजें कांतारां कॉमेडी आनी ते मागीर मसाला घालून आनीक बरी रूच हाडपाचें तुमी करात पूण हांव तुमची कांतारां घेना. सो म्हजो वावर जालो म्हणटकूच म्हज्यान तांच्या वगत त्या दिसाचो तांकां कितें शेअर दिवचो जाता कित्याक सगळें म्हजें सगळें आनी हांव देवाची व्हडवीक सर हांवें सगळीं म्हजीं कांतारां सगळीं जावं कांत कॉमेडी सगळीं हांव बरयतां सर. ती कांतारां जितलीं केल्या ती बरोवन आसा तुजे लागीं अजून आसात तर ती सांबाळून दवर आनी एक दीस त्या कांताराचो तुज्यान बूक पासून काडूंक जाता. ए पेजीर कांतार घाल्लें ए पेजीर ताचो म्युजीक बरोवन काडूंक जाता. सो हें करून दवर कारण इतिहासान उरतलें. आतां पास्कोल तूं तियात्र कोत्ताना तुका एक्टराचो सपोर्ट आसा काय स्वता येतात रिहर्सलांक जावं हिंगा जावं थिंगा कितें आसा? व्हडलें प्रॉब्लेम सर. हांव लोकांचेर शीण करिना आनी तूंय घडयेक हांव सांगता तें सत मानचो ना. कितें आसा सर खंयचेय कॉन्ट्रॅक्टराशी हांव गेलो न्हू विचारतात तुका कोण प्रोफेशनल एक्टर आसतले. ओके. आतां प्रोफेशनल एक्टराशी गेलो म्हणटूच प्रोफेशनल एक्टर तूं बिलीव करचो ना. सो प्रोफेशनल एक्टर सांगतात आमी पावता तेन्ना तूं शो घाल. आतां तूं सांग सर हांव कॉन्ट्रॅक्टरांक तांकां फेस्ताक तियात्र जाय आनी कितें तियात्र जाय हांव तांकां कसो सांगतलो म्हजे एक्टर पावता तेन्ना म्हाका शो दियात म्हणून. हांव नवो डायरेक्टर आनी बेगर्स कॅनॉट बी चुजर्स. आमच्यान कोण भाशेन लोकां लागीं डिमांड करून घेता अमकेच तारखेर म्हजो तियात्र घाल म्हूण हे भाशेन जायते फावट म्हजे शो गेल्यात. म्हजें एक सांगणें आमच्या पळोवप्यांक एक प्रोफेशनल कलाकार जातलो जाल्यार पयलो नवो कलाकार आसूंक जाय. तो पालकार आयलो तुमी ताका आवड दिली जाल्यारूच तो प्रोफेशनल जातलो. डायरेक्ट प्रोफेशनल कसो जातलो? आतां आमी प्रोफेशनल जाले देवाचे दयेन आनी तुमच्या मागण्यांनी आनी तुमी आमकां तेंको दिलो. हेच भाशेन नव्या भुरग्यांक तेंको दिवंक जाय जाल्यार ते प्रोफेशनल जातले. आतां म्हाका सांग पास्कोल एक जेवण रुचीक जातलें जाल्यार तितून बरो मसालो जाय. आतां तियात्र रुचीक जातलो जाल्यार कितें जाय दिसता तुका? म्हाका दिसता तियात्र रुचीक जातलो जाल्यार तुजे असल्या मनशाचें मार्गदर्शन जाय. कारण एक फावटी आमी तियात्र बरयता आसतना आमी आतांचे मॉडर्न लोक कितें सोदतात तें चिंततात पूण सोसायटी कोण भाशेन हांव इम्प्रूव करतलो. जेकब एकूच पॉयंट तुका सांगता. एक पाद्री भाव निमाणो म्हणटा तो 7 वा 8 फिरगोजांनी आपलो वावर करता पूण एक तियात्रिस्ट आख्ख्या संवसाराक भोंवता. संवसारी यात्रा सोंपतकूच आमी बावतिजमा वरवीं याज्ञीक प्रवादी आनीक राजा देव आमचे लागीं विचारतलो तुका हांवें इतले तियात्र दिल्या तुका आख्खो संवसार बडयलो तुवें कितलो बरो संदेश दुसऱ्यांक दिला. आमी पाद्रीचो सेर्मा असो तसो जालो जाल्यार आमी क्रिटिसायज करता पूण जेन्ना तियात्रीस इतलें वायट करता तेन्ना कोणूच वचून ग्रीन रूमान सांगना बाबा हें सारकें ना हें करी नाका. बायलान उलयतात वचून सांगोंक जाय. हांवूय तेंच म्हणटा जरी तर तुका दिसता बाबा हांगा कितें रॉंग चलता वायट चलता भितर वचून सांग बाबा हें कोत्ता तें सारकें न्हू जाल्यारूच आमी सुद्दांतले. ना जाल्यार कितें जातलें की आमकां दिसता लोक आसलो चल हें चालू उरतलें. आतां तुजो एक प्रोजेक्ट दवर तूं तियात्र तुवें प्लॅन कसो केला तसो जावंक ना जाल्यार
तूं आबूज जाता काय शांतकायेन हें कोत्ता? म्हजें चिंतप न्हू सर, हांव घरांतलो भायर पासून सोदता आसतना म्हजो आख्खो तियात्र हांव देवाच्या हातान घालतां आनीक सांगता हें हांव कितें करतां, तुजी परगोटणी कशी करता. तूं जाणाय जेजू म्हाका इतली कुडींत इतली म्हाका विकनस आसा, तरी आसतना हांव तुका परगोटूंक वेता, म्हणटूच म्हाका आदार दी आनी सगळें तूं ताऱ्यार घाल, तूं सगळें जाग्यार घाल. म्हजे लागीं घडटा तें हांवें केलां, आतां उरलेलें काम तुजें. पास्कुवाल, हेंच म्हजें. हांव जेन्ना पालकार वेच्या आदीं हांव देवाक सांगता, सायबा म्हजे लागीं घडटा तें हांवें केलां, आतां फुडलें तुजें. हांव म्हजें आतां 70 आनी 7 तियात्र बरयतां, पूण 70 आनी 7 तियात्रांक प्ले दिवचे आदीं हांव पयलें मीस कोत्तां, प्ले बेंजार कोत्तां आनीक ती एक्टरांक दिता आनीक सांगता देवाक म्हजें काम केलें, आतां उरलां तें तुजें. म्हाका सांग, तूं एज अ प्यून काम कोत्तालो पयल्या खंयच्या इस्कॉलान? हांव पयलें कार्मोना सेक्रेट हार्ट ऑफ जिजस हायस्कूल तेच इस्कॉलान हांव शिकलो सर. आनीक इंटरव्यू दिली आनीक हांव इंटरव्यूक पास जालो. म्हजी घरची परिस्थिती इतली गंभीर आसली सर, आमचे लागीं एका वेळाचें जेवण पासून सारकें नासलें. ते पासून हांवें चिंतूंक ना म्हजें शिकप गरजेचें न्हय, पूण म्हजें कुटूंब चलोवपाचो गरजेचो. म्हजी माय, म्हज्यो भयण्यो आसात, म्हाका 4 भयण्यो. हे पासून फाटीं फुडें पडे नासतना हांवें ती सिरीज घेतली आनी उपरांत सर जायते फावटी हांवें म्हाका प्रमोट करचो म्हणून मागलें, पूण आसूं ती देवाची खुशी सर. म्हाका उगडास आसा, आमचे तियात्र जेन्ना थंय जाताले तेन्ना तूं असो तसो धांवतालो सगळें अरेंजमेंट करपाक? सगळें सर. हांव आख्खे कोरमोण्या गांवांत आमची सोर्गे सिस्टर जास्मीन आमच्या इस्कॉलांतली आसली ती, आमी आख्खे कोरमोण्या भोंवताले सर आमच्या इस्कॉलाचे तियात्राची टिकेट्यो पळोवपाक. मागीर ते तेंपार सर आतांचे भाशेन फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व तशें नासलें. टॅग मार, सीट नंबर घाल, तुका वच आसतलो. हें सगळो वावर हांव करतालो आनी हें सगळें करचें करून सर रातचे कितलोय वेळ जावन सकाळचो म्हाका पयलें उठोन इस्कॉलांत म्हजी ड्युटी आसली सर, ओपन करपाची. पूण म्हाका तुमी म्हणल्यार खरें सर आजून पासून हांव तुमकां मानता सर. तें आमकां बाग पास्कुवाल, तुजे सारकें आमकां आजून एप्रिशिएट करतात म्हणून. म्हाका सांग, इस्कॉलांत तुजो सब्जॅक्ट खंयचो बरो आसलो, तुका आवडीचो सब्जॅक्ट खंयचो आनी कित्याक? म्हाका आयज पासून सर मॅथ्स आवडटा. ओके, मॅथ्स आवडटा आनी मॅथ्स हांव म्हजे घरा लागीं पासून हांव म्हजी व्हडवीक सांगना, हांव हेर खंयचेय दुसरे सब्जॅक्ट प्रिपेर्ड जायत, पूण हांव मॅथ्स केन्नाच प्रिपेर जावन वचना. कित्याक तें इतलें म्हज्या मनान बसलां सर की हांव देव म्हाका आदार दिता. हांव एक पावट चुकलो पासून जाल्यार हांव म्हजे मिस्टेकींतल्यान ती रॅक्टिफाय करून हांव भुरग्यांक सांगता आनी तांकां सांगता पळय एक पावटी तुमी पासून म्हाका करेक्शन करतात. हांचे वयर हांव दाखोवंक सोदतां तूं केदोय व्हडलो जावं, तूं व्हडलो टिचर जावं, कोणूय जावं, सगळे चुकतात. इस्कॉलान तुज्या तियात्रान एक्टींग करपाची तुका इस्कॉलान आसली ही कला? आसली. आनी हाका कोणें हात भार दिलो तुका फुडें वच म्हणून? म्हाका चड हात भार दिल्लो आमची टिचर सुकोरिना रोजपंचाची गोरकान, ती आमच्या इस्कॉलांत आयली आनी तिणें पळयलें म्हजे भितर जायती कला आसा म्हणून. आनी इस्कॉलांत जेन्ना आमचें कितेंय जातालें तेन्ना ती म्हाका चान्स दिताली. आरे आमचे सगळे कितले हिंदू सर आसले सर, ते पासून आमकां उत्तेजन कशें दिताले, वच मुखार वच तुजे लागीं जातलें. आनी म्हाका दिसता म्हज्या काळजांतली भिरांत पालकां नेसपाची इस्कॉलांत आसतनाच काबार जाली सर. म्हजी तशीच. हांव होली स्पिरीट स्कॉलांत शिकतालो. आमची टिचर फातिमा रिबेलो, मागीर फादर लुईस म्हणून, मागीर सर मिनीन वेर्दीस हांणी म्हाका खूब तेंको दिलो. आमची फातिमा रिबेलो म्हणून टिचर, ती म्हजे बरोबर हांव एज्युकेशन कॉन्टेस्टाक वयतालो. हांव आनी एक भुरगो एशली म्हणून, दोगोय आमी गेले की ना, आमी दोगोय फर्स्ट सेकंड प्रायज घेवन येतालेच. सो जितले कडेन आमी गेले न्हू त्या भुरग्यांनी दुसऱ्या भुरग्यांनी आमचे पयले जाल्यार पयलेच म्हणटाले अरे प्रायज गेलो हांव, कित्याक तो फर्स्ट हांव सेकंड नासलें, हांव फर्स्ट तो सेकंड घेवन येतालें. सो हे टिचरीन म्हाका तेंको दिलो. हाका लागून म्हाका उलोवपाक तूं म्हाका केद्याय वेळार सांग स्टेजीर वच आनी उलय म्हणून ती भिरांत येना. सो इस्कॉलांतान आमकां ग्रूम केलें पालकार चोडपाक, लोकां मदें भोंवपाक. एका डायरेक्टराक विचारलो जाल्यार तुजो तियात्र खंयचो बरो, म्हाका विचारलें कोणें, हांव म्हणटा कितें म्हजें सगळेंच तियात्र बरें. तुका तुजो खंयचो तियात्र बरो दिसता?
म्हजो तियात्र न्हू सर पापाचें गर्ल आनी मामाचो बॉय. पापाचें गर्ल आनी मामाचो बॉय हो तियात्र आमच्या सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्माचेर आसा. जॉयविनाचें हें प्लॅटफॉर्म पळोवपाक विसर नाकात आनी कमी दरान आख्खी फामील पासून बसून पळोवपाक जाता. जाणें कोणें पळोवंक ना होच तियात्र न्हय, कितलेच तियात्र आसात. म्हजोय तियात्र आसा रे, म्हजेय तियात्र आसात तितून. सो आनी जायत्या जाणांचे आसा तो कोणें पळोवंक ना पळोवपाक जाता. आनी जे कोण भायर आसात तांकां एक बरी संदी पळोवपाक हें तियात्र. म्हाका सांग, आमच्या तियात्राचो पाय कोण म्हणटा खबर आहा तुका? ओय जोंव पाय जों आगोस्तीन फेर्नांडीस. फेर्नांडीस. पूण पयलो तियात्र कोणें बरयल्लो? बाब लुकासेन रिबेरो. येस येस इटालियन भुरगो. हय. हो ताणें पयलो तियात्र बरयलो. पूण तरी आसतना हो पाय तियात्रूच जावंक ना. कित्याक? ताणें खंय एक लॅटर बरोवन दवरलेली की आपणें पयलो तियात्र केला जायत पूण तियात्र फुडें व्हेल्यात जों आगोस्तीन फेर्नांडीसान. तुज्या तोंडार हांसो हाडूंक जाय जाल्यार खंयची वस्त हाडटा वो कित्यान हाडूंक जाता? म्हज्या तोंडार हांसो म्हणटलो म्हणल्यार म्हजी घरकान्न. म्हणटात न्हय सर बिहायंड एवरी सक्सेसफूल मॅन देर इज अ वुमन म्हणून. आतां हांगासर पासून सर म्हजी घरकान्न म्हजे बरोबर आयल्या कारण म्हाका चोडोंक त्रास जातात. शी इज लायक अ हेल्पींग हँड. खंयसरूय हांव वचों ती म्हज्या तोंडार केन्नाच दुखां जावं कसलेंच वायट येवपाक दिना. तें म्हणटा भियेनाका हांव तुमचे बरोबर आसा. आनी म्हजी भयणूय त्योय म्हजे सांगात वालोर वालोर तुजे घरकान्नीक जी तूं इतलो डिफिकल्टीन आसन पासून तुका तेंको दिता. तेच भाशेन हांवूय म्हज्या बायलेकूय खूब मानता आनी हांव सदांच म्हणटा म्हज्या बायलेक सांगता हांवें तियात्र केल्यात पूण काजारी संवसार आनी कुटूंब तुवें सांबाळला. बायलांकूय आमी मान दिवपाक जाय, सांगपाक जाय केलां तें केलां ना म्हणूंक जायना. म्हजी घरकान्नीक एकूच ओटीक सांगता सर तुका हांव तियात्र बरयतां जायत पूण माचयेची वेवस्था सगळी स्टेज मॅनेजमेंट टू झेड. हांव स्टेजीचेर एक फावट चडलो म्हणटा सर हांव देंवना पासून चडपाक त्रास देंवपाक त्रास जाता. पूण सगळो मॅनेजमेंट एक्टर्सांची फी सगळें तें पळयता. सगळें कंप्लीट सर कंप्लीट. आमकां मनशांक न्हू जायत्यो क्वॉलिटीज आसता. बॅड क्वॉलिटीज आसता, गूड क्वॉलिटीज आसता. तुजी एक गूड क्वॉलिटी खंयची? म्हजी गूड क्वॉलिटी म्हणल्यार सर म्हाका परफेक्शन जाय. म्हज्या ट्युशनाक पासून सर म्हज्या कोरमोणच्या कोणशेय भुरग्या लागीं जी म्हजे शिकोवन गेल्या तांचे लागीं विचारप ती म्हाका न्हू सर खंयचें भुरगें वीक अशें ना. तें एक फावट म्हजेशी आयलें म्हणटकूच हांव म्हजें 100% त्या भुरग्याक दितां. कित्याक ती एक म्हजी जबाबदारी. म्हाका फकत ताचे पयशे मेळटात म्हणून हें म्हजें मन ना. एक कोणूय भुरगें वीक आसा जाल्यार हांव तांच्या आवय बापायक पयलीं आपोवन सांगता पळय हांव दिता ताका 100% पूण ताचे लागीं जायना. तुमकां दिसता आनी कोणूय मजावन बरो तांकां दितलो म्हणून प्लीज हांव फूल फी पासून दितां. त्या भुरग्याक तुमी दुसरे कडेन घालूंक जाता. हांव पयलेंच सांगता सर. पास्कुआल अशें म्हणटात नेवर रन आफ्टर मनी, लेट मनी रन आफ्टर यू. येस सर. तूं तुजें काम पोत तिडकेन कोत्ता, बऱ्या मनान कोत्ता जाल्यार तुका सक्सेस 100% आसा. तर भुरग्यांक एक संदी कोरमोणच्या भुरग्यांक तुमकां ट्युशन बी जाय जाल्यार आमचो पास्कुआल डिकोस्टा दिता. आनी थिंवूय जाल्यार मॅथमॅटिक्स आनी खंयचो सब्जेक्ट? सगळे सब्जेक्ट सगळे सब्जेक्ट अप टू which 9th standard and 10th standard. 9th and 10th. सो तुजे कामाक हांव बरें वेशावड येता आनी तुका एक सपोर्ट कसो जातलो. कित्याक तुज्या तियात्रांतल्यान तुज्यान सगळें करूंक जाय पूण तूं इतलें आसोन ट्युशन करप म्हण दिवप म्हणजे बरो पेज तो. कित्याक म्हाका दिसता एक 5-6 वरां तरी वयता आसतलीं. कितल्या बॅचीस? एकूच बॅच 9th standard and 10th standard. दोनूच म्हणजे तुमचें 1.5 वर आसतलो? हय ना ताका 3 वरां तांकां 3 वरां. 3 अरे म्हजी धूव आसा न्हू सर सो आमी एडजस्ट करून घेता सर. ओके. पूण प्रिपरेशनूय आसा न्हू? आसा आनी ताका चड त्रास जाता. शी इज डुईंग हर MSc न्हू ताका अदीक त्रास. ओके. एनीवे बरें येशावड येता. तुज्या भुरग्यापणायलो उगडास घडणी कितें उगडास आसा तुका? सर म्हज्या भुरगेपणाली घडणी म्हणल्यार हांव जेन्ना तियात्रान न्हेसपाची म्हजी उमेद दाखयतालो सर तेन्ना जायत्या जाणांनी म्हजो फायदो काडलो सर.
म्हज्या लागीं नुस्तें हांव व्हडवीक सांगूना कंपोजींग करपाक आनी कितें करून म्हज्या लागीं रोखडें जाता सर हें म्हाका देवान दिलेलें तेणी जायते जाणांक हांवें कांतारांक कंपोज करून दिल्यान सर पूण म्हजें नांव केन्नाच घालूंक ना सर आनी विचारल्यार कितें म्हणटात तुका कोण वळखता हो रिमार्क मारतात सर हे तुका कोण वळखता होय अशें विचारतात पूण कांतार काड म्हणून येताना वळखो नासलेल्या मनशा लागीं येतात येतात सर हे भाशेन आनी हांव सदांच म्हणटा की तुवें कांतार कोणा लागीं घेतलें सांगपाक कितें आसा हय सर यू कॅनॉट बी मास्टर ऑफ एवरीथींग VCDचेर CDचेर पासून म्हजीं कांतारां आसात पूण म्हजें नांव ना सर पूण तुवें कांतार दिता आसतनाय म्हाका दिसता तुमी घट रावपाक जाय बाबा आपण कांतार दिता आपलें नांव येवपाक जाय हें सांगपाक जाय सो आनल्यासान आनी तुमी तुमचो फूट सकला दवरले बरें कांय जावचें ना तुका अजुनूय शिकपाची आवड आसा जाल्यार तुका एक चान्स मेळलो जाल्यार कितें शिकतलो शिकोवप म्हज्या लागीं जाता जाल्यार हांव कितलेंय शिकोवंक तयार आसा म्हाका देवान दिलेलो टॅलंट न्हू सर म्हाका ते भाशेन आसा म्हज्या लागीं घडये फिजिकल डिफॉर्मिटी आसा पूण मेंटल ना आय एम व्हेरी शार्प सो आतां तुका एक चान्स पडलो शिकपाक कितें शिकोवचें दिसतलें तूं हांव वेतलो कॉलेजींत पासून वचत पूण भुरगीं मानून घेवची ना ओ आनी केन्ना आयला तितून कांय ना तुज्यान शिकोवंक जाता फाल्यां मोत्ता म्हणल्यार आयज पासून शिकपाक जाता आनी अशीं जाणटी जाणां कितलीं जाणां शिकलेलीं आसात शिकतात आजून पासून तूं तियात्र बरयतना लोकांक तियात्र संदेश दिवपाक कोत्ता ओ जस्ट एंटरटेनमेंट ना सर म्हजो लोकांक संदेश ह्या पासत हांव म्हणटा सर जायतो लोक आमचो तियात्र मानून घेनात आनी कितें म्हणटात सर तूं कोरेजमांत कित्याक तियात्र काडिना आतां सर जेकब म्हाका एक सांग देवाचें आपोवण येता तें कोरेजमांतूच घेता खंयच्याय वेळार येता सो खंयच्याय वेळार आमची आत्मीक तयारी बरी आसत जाल्यार आमचो आत्म कूड कोणाक जाय सर घरची म्हणटा ती पयलीं तुका होंडान माती पयलीं घालतात घरची म्हणटा ती तूं नाकाच कोणाक सो आमचो आत्मो आसा ह्या आत्म्यांक जोडटी आसा ही हांव म्हज्या तियात्रांतल्यान दाखोवंक सोदतां आनी लोक म्हणटात कोरेजमांक दाखयलो जाल्यार बरो जावपाचो पास्कॉल बाब म्हाकाय जायत्या जाणांनी म्हटलां सान फ्रांसीस तियात्र काडलो पांच जुजेवाज काडलो सांत आंतोन काडलो पाद्री काडलो पाद्र पियो काडलो हे तियात्र तूं ओतुंबराच्या सिजनान कित्याक कोत्ता कोरेजमांत कित्याक करना हांव एकूच सांगता देवाक वाखाणपाक म्हाका कोरेजमूच नाका म्हज्यान वर्साच्या 12 म्हयने देवाक वाखाणूंक जाता आनी आतां हालींच द वर्ल्ड फातिमा एसोसिएशन म्हूण आसा ताणें म्हजे लागीं मागलां फातिमा सायबिणीचेर तियात्र कर म्हणून आनी हांवें तांकां म्हजो तेंको दिला आनी ह्या ओतुंबराच्या म्हयन्यान हांव घेवन येता म्हजो तियात्र फातिमा सायबीण बोरमाशाची माय सो कोरेजमान न्हू पूण ओतुंबराच्या म्हयन्यान देवान तुजो वावर सुफोड करूं सर आमकां जिवितांत जायते धोडे शिकयल्यात लेसन्स तूं कितें शिकला जिवितांत कसलो धोडो शिकला जिवितांत सर हांव एकूच शिकलां जिवितांत जितले तुजेर प्रस्न येतात तितलेय फावटी तूं भियेनाकय म्हज्या जिवितांत सर इतले प्रस्न इतल्यो आडकोड्यो आसात हांव फकत देवा लागीं मागतां सायबा म्हाका मातशें लायमलायट लोकांचे नदरे काड हांव पास्कॉल डिकोस्टा म्हणल्यार कोण आनी उपरांत हांव म्हज्या जिविता वयर जर तर म्हाका सर तुजे असले महान मनशांनी जॉयबीन बाब आनी म्हाका आदार दिलो जाल्यार म्हज्या जिविता वयर हांव एक फिल्म पासून करूंक तयार आसा पयशे करूंक न्हय पूण जेजूक परगटूंक एक आनी दोन न्हय सर म्हज्या जिवितांत इतल्यो घडण्यो घडल्यात पूण तितलेय फावटी देवान म्हाका राखला आनी आयज पासून हांव ह्या संवसारांत आसा जाल्यार देवाच्याच आदारान म्हज्यान म्हणूंक जाता हें ओडपोन तुजें पळय सर तुज्या जिवितांत कितें घडलां तें सगलें तूं देवाक भेटयता आनी देवाच्या आदारान तुजें सगलें जालां म्हणटा मुखार तुजें कसलें सपन आसा आमकां मनशांक जायतीं सपनां आसात तुजें सपन कसलें म्हण म्हाका देवान भलायकी दिली जाल्यार सर हांव तियात्र बरयतलो आनी तियात्र बरोवन सर हांव नको फकत लोकां लागीं एकूच विनंती करता नवो डायरेक्टर म्हूण येन आसतना रावा नाकात हांव टिकेटीची रेट पासून तूं बिलीव करचो ना सर 100 रुपया टिकेट दवरली पासून जाल्यार लोक आमच्या नव्या डायरेक्टराक येवंक सोदिना हांव हांगासर म्हाका खाला उडयना पूण एक लोकांक मन उक्तावणें करता म्हणजे कोंकणी पाल जिवो उत्तलो जाल्यार तुमी नव्या कलाकारांक तेंको दिवपाक दिवंक जाय आनी कितें चुकलां जाल्यार ग्रीन रुमान येवन सांगात कितें चुकलां जाल्यार सांगात आमच्यान आनीक बरें करूंक जाता आतां तूं आनीक तियात्र बरयतलो ह्या फुडें आतां सप्टेंबराच्या म्हयन्यांत सर प्रिन्स आनी प्रिन्सेस
प्रिन्स आनी प्रिन्सेस प्रिन्सेस ओके हो तियात्र हांव भायर काडटा सर सप्टेंबराच्या म्हयन्यान भायर काडटा सर आनीक मागीर तूं जाणा सर एक पावट ऑक्टोबरान सिजन स्टार्ट जालें म्हणटूच कलाकार मेळोवपाक कलाकार मेळप मातशें डिफिकल्ट पूण ते मागीर पावता ते भाशेन एडजस्टमेंट करून कोत्तलो पूण हे म्हज्या तियात्रांतल्यान हांव दाखोवंक सोदतां सर तूं कोणूय जावं देवा सामकाराक देवाच्या लेवलाक कोणूच पावचें ना कोणाच्यानी पावोंक जायना म्हजे नदरेक गोळेक तूं व्हडलो जायत तो व्हडलो जायत पूण आमी सगळीं देवाचे नदरेक वी आर प्रिन्स आनी प्रिन्सेस इन द किंगडम ऑफ गॉड म्हणजे देव आमकां सगल्याक एक नदरेन पळयता आतां आमच्या हो प्रोग्राम पळोवप्यांक हो तियात्र पळोवपाक तुजो संदेश कितें म्हजो संदेश आमची कोंकणी भास जिवी दवरात आनी कोंकणी भास जिवी दवरतलो जाल्यार सर जेकब सर रोजफन्स आमचो सर जॉयबीन बाब जायतो तोकोस घेतात हांव न्हू सर जॉयबीनाची व्हडवीक सांगना हांव नको तो बोडसांतल्यान कितें जोडटा तातूंत कितें ताका उत्ता जाल्यार कित्याक इतलो वावर तो करता कोंकणी भासोत आदार दियात नवे डायरेक्टरांक आदार दियात कारण नवे डायरेक्टरांक आदार दिले जाल्यार फुडाराक आमची कोंकणी भास जिवी ओत्तली नाजाल्यार स्लोली हांवें तुका सांगलां गोंयकार भायर वचत आसात फुडाराक दुसरी रिजनल लँग्वेज जावंक शकता आयज कितले जाण दुसरे गांवांत आतां कन्नडा वचत तुमचे वचत जाल्यार आमची कोंकणी भास कोंकणी सब्जेक्ट पासून आसा फाल्यां ती आमची रोमी आहा ती पासून शिकून आसतना ती भास करात म्हूण सांगलें समज तुमची भास करूं म्हणल्यार करूंक जातली कित्याक तांची मेजॉरिटी जातली सर गोंयांत एनिवे पास्कॉल बाब बरें दिसलें तुजे बरोबर भासाभास करूंक देवान तुज्या कामाचेर बेसांव घालचें बळ दिवचें फुडाराक तुजो असोच वावर चालू वचपाक देव बरें करूं तूं आमच्या स्टुडियोन आयलो म्हणून सर तुकाय काळजाची खोलायतान देव बरें करूं म्हज्या लागीं दिवंक तुका कांयच ना पूण तें सुतोर जें जेजू सदांच म्हणटा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन तुजेर जॉयबीन बाबाचेर देवान सुबां आशिर्वाद घालूं देव बरें करूं आतां आमची एक ल्हानशी भेट तुका तूं कोंकणी माचेर खूब काम करता तुजें खूब योगदान आसा ह्या फुडें समाजा मुखार पावचें तुकाय लोकांक उंचले नदरेन पळयचो ही आमचे आवडे आनी आमच्या चॅनल 8च्या तर्फेन तुका एक ल्हानशी भेट चड आनी चड देव बरें करूं सर Viva Goa, viva Tia Cris.